अंकुर वही छे जीवन मनुष्य जीवित तक एक प्रेरण अंकुर वही छे पवित्र पण मनुष्य जीवित तक एक भरोसे छे किरण प्रतीक्षा भावनो आणि मुचा मकाल भुर्यानो आज आम्ही रोजा साहेबेचे परब संभ्रमतना आयचे नितरची आमकां मरे वळेचे देखून पवित्रपणान जियोंक आपोवन दिता एक बरयणार अशें बरयता माशली नासली झाड उसो नासलो शूल आसल्यार कितें ना जाल्यार कितें कांयच फायदो ना आनी हे वाचलो एक भुरगो एक स्टुडंट अशें बरयता सिम नासलो मोबायल नेटवर्क नासलो सिम आसल्यार कितें ना जाल्यार कितें कांयच फायदो ना आनी हें वचलो एक पात्री अशें बरयता खोटा पासून एक वट ना तर क्रिस्तांव वचून पवित्र कोण ना तर क्रिस्तांव आसल्यार कितें तें खोटाव आसल्यार कितें ना जाल्यार कितें कांयच फायदो ना प्रितीच्या भाव भयणीनो आज आमकां विशय दिला मरयेचे पवित्रपण मनशाच्या अस्तत्वाक एक घटाये कशें मरयेचे पवित्रपण मनशाच्या जिवितांत घटाय जाता म्हणले थोडो वेळ आमी नियाळ करया पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता एका स्त्रियेच्या अस्तत्वाक लागून संवसारांत पातक आयले मरयेच्या पवित्रपणा लागून पातकाचे बोक्साणे संवसारांत देवन आयले एका स्त्रियेच्या अस्तत्वाक लागून एका स्त्रियेच्या पातका लागून संवसारांत मरण आयले आंकार मरयेच्या पवित्रपणा लागून पुनर्जीवपण संवसारांत एका स्त्रियेच्या अस्तत्वाक लागून सर्तीचे राजाचे धार मनशा कुळाक धांपले मरयेच्या पवित्रपणा लागून सर्तीचे धार मनशा कुळाक सचनाच्या सचनाक उक्ते जाले एका स्त्रियेच्या अस्तत्वाक लागून देव मनशा थांब पयस जालो मरयेच्या पवित्रपणा लागून देव मनीशलो मनशा मध्ये जियेलो एका स्त्रियेच्या अस्तत्वाक लागून सैतानान मनशा वयर जैतेवत जालो मरयेच्या पवित्रपणा लागून सैतान मनशाच्या पांयांक पदार पडलो आनी त्या देखून मरयेचे पवित्रपण मनशाच्या अस्तत्वाक एक घटाये जावन आसा म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो आज ह्या संवसारांत जायती टॅक्नोलॉजी आसात पळयता एका जाग्यार थांब आनी एक जाग्यार वचूंक जाय तर आनी त्या जागो आमकां खंय आसा तें आमकां खबर ना तर आमी कसलो टॅक्नोलॉजी युजार करता नवी टॅक्नोलॉजी मिनाग्री कसली टॅक्नोलॉजी यूज करता मोबायल मोबायलान कसली टॅक्नोलॉजी आसा GPS आमकां पिकनिकाक वचूंक जाय आनी जागो खबर ना तर आमी GPS टॅक्नोलॉजी यूजार करता फिल्म थिएटराक वचूंक जाय तर GPS टॅक्नोलॉजी खंय वचूंक जाय तर GPS टॅक्नोलॉजी कालच्या दिसाक म्हाका हांगा येवच्याक जागो खंय जागो आसा म्हळ्यार खबर आसलें पूण खंय आसा म्हळ्यार खबर नासलें फादर संतोशान म्हाका GPS टॅक्नोलॉजी उजार करूंक सांगलें आनी त्या उजार करून हांव
पाटने पाटा मिला सगे पावलो आणि फादर आमका हांगा हाडलो पावले प्रभु शामक हाडपा पहिलो एक प्रश्न आसा जीपीएस टेक्नोलॉजी आमका एका सग्याता आनी सग्यात संवसारात आसतना करून पावयता पूण सरकार हो संघ जीपीएस टेक्नोलॉजी आमकां आदार दिता काय खंडीत जावं दिता जीपीएस टेक्नोलॉजी उजार करून आमी सरकार वचूंक जाता पूण ती जीपीएस मोबायलांत आसची जीपीएस न्हय मगर मरयेच्या जिवितांत आसची जीपीएस टेक्नोलॉजी मरयेच्या जिवितांत कसली जीपीएस टेक्नोलॉजी आसली जी म्हळ्यार जिवीत एक पोटाचें पी म्हळ्यार पापकां पावन पयस रावचें येस म्हळ्यार सेवा करचें आनी ही तीन टॅक्नोलॉजी तुमच्या जिवितांत आसल्यार जी पी एस तुमी कंटी सावन पोवीत जावंक शकतात आनी सरकार वचूंक शकतात पयले सावन जिवीत एकवटाचें मरी आमचे मायेन ह्या संवसारांत आसतना देवा सांगता आनी मनशा सांगता एकवटान ती जियेली आमी आयकला आमी पळय पवित्र पुस्तकांत आमी वाचला जेन्ना जेजूचे शीस जेजू मरण पावला म्हूण धांवून गेले मरयेन तांकां एकवटान रावयले आज आमच्या कुटुंबांत मरी एकवटाचे संकेत जावन आसा जेन्ना आमी तेस करता तेन्ना आमी एकवटान तेस करता मरी आमच्या कुटुंबांत एकवट हाडटा म्हज्या मुखार भावांनो आनी भयणो सप्टेंबर म्हयन्यांत आमी जायते फावटी णव दीस नवे केले णव दीस नवे केले आनी खंयचे गायन तुमी केले कांतार सगळ सांगता मेळया फुलां आमी एकठांय करया मरयेक होगडसिया फुलां आमी एकठांय केल्या पूण आमची काळसां आमी एकठांय केल्या गाय आमची काळसां आमची घरची काळसां एकामेकां सांगता एकवटान रावून एकवटाची काळसां मरयेक समर्पिल्यार मात्र मरयेक आमी नमान देऊक शकता पूण आज आमी कितें पळयता आमच्या कुटुंबांत आवय बापूय मध्ये एकवट ना बापूय भुरग्यां मध्ये एकवट ना पाद्री आनी लोकां मध्ये एकवट ना आनी मरयेक कशें आमी नमान करूंक शकता मरी संवसार एकवटाचे संकेत तिचो देख घेवंक जाय जेन्ना आमी एकवटान रावता तेन्ना आमी मरयेक देवाक नमान करूंक शकता दुसरें संवसार ती पातकां थांबून पयस रावचें मरी मायेन पातकां विणें जल्माली पातकां विणें ती शियेली पातकां विणें ती मरण पावली आनी पातकां विणें ती सरकार पावली आज आमी तिच्या देखून पातकां विणें जियोंक तयार जावंकाय आज आमी पळयता मनीस भियोन जियोन आसा डायबिटीस शुगर येता म्हणून मनीस कितें सोडटा शुगर सोडटा बी पी येता म्हणून कितें सोडटा सॉल्ट मीठ खावचे सोडटा कोलेस्ट्रॉल येता म्हणून कितें सोडटा बटर ऑयल खावचे सोडटा डायट करचेक जावान सोडटा पूण सरकार वचना म्हळ्यार भियान पातक सोडूंक तयार आसा काय मनीस मनीस सरकार वचना म्हळ्यार भियेन पातक सोडूंक तयार ना संवसारांत संवसार साश्णीक न्हय म्हज्या मोगाळ पावन पयलो सगळीचे राज जावन आसा साश्णीक त्या देखून आमी सरकारच्या राजा वचना म्हळ्यार भियेन पातक सोडून जियेवचाय जशें मोरी पातका विणी पवित्रपणान ती जियेली तशेंच आज आमी जियेवंक जाय तिसरें संवसार सेवा करचें मरी माय ह्या संवसारांत आसतना जेजूची सेवा तिणें केली मनशाची सेवा तिणें केले जेन्ना जेजू जल्मलो जेजूची सेवा तिणें केले देवाचे उतराखाल सामती जियेली काना शहराच्या लग्ना वेळी
waina kone kone vadare tanka ti besam sali elisabeth gal besane vada tithavadu ngeli seva karuk as ami seva karuk tayara sangai as amka kite koni tari aram nam kale vada kite karta ami dhau me tau gai va va balar ami khobro karta dusre santa kite tari sanyara poine mobile tau eka mekang news tau Mări, mi-ești o traconă, dau mâinile de seva că rog. Ami ai comporos, ai te văzări, ei bune cantare, ai ne. Ani hăre ca sracă, hăre că rusacă, ami te ca, dai în căta, dans căta. Ami duchi se zara, vătau ca zara, bai bune te rusacă, la hem, na te gara. Voi când, dai în căta, Teta ate cantare, bore asne, bai bogiti rosa de la iopina, tigara, pitea pe umpna. Pitea cu la te se va că rasne, e ca pe ca că se va de rasne. Sensare ca zara cu e ca pe ca sangata vetare, pun az, sensare e ca pe ca sangata, ca zara cu tate, e ca pe ca că se va de umpă, adar de umpă de iar sate. Iarna, te cantare azi cința la, azi te cantare mășina sa. Amii doghii sezari, veta o, polici de cărăcea darară. Amii doghii sezari, veta o, golcăcea metară. Amii doghii sezari, veta o, patricea darară, tăce n-au opidară, căruncă. Amii doghii sezari, veta eu furcina eca mecacă, am cea răcea darară. Azi e cantară, tot dar am și-a măcar bau la un pâine. Azi am e pâine ca la ce am ce bau, pâine ce-o trec eu înțai. Mâine mai ce-o trec eu înțai. E ca mea ca ce se va încărucă să ai. Am cea cărată, ca arăsată, vică răsa. Ca arăsa? Scută răsa? Pe ce lucru, cât ai gata? Petrol. Kerosene care trebuie să fie? Kerosene care trebuie să fie? Petrol dar ce pentru că nu sunt de la na, bine. Pe care o să care că ta pida asta. Gaudi pida să ne crede asta. Pe care am dorit altă scrapa în altă. Buzri, buzri gata, voi bine. Ami, unii soro prieten. Deoan soro, că n-am unii prieten. Că n-ai unii. Soro prieten câte de ta. Pur pidanta, pur pidanta ne kita kita, pondan tu kita. Boleh macam apa bawa mana ini tu? Jadi, satu week lak petrol kacau, pas lak kerosene lak tak. Tungca kulik udah tungca pas lak sorot di tak. Tungci pur pidanta tak, tungci waman week lak pidanta tak. Jadi, nak tungci week lak pidanta tak. घर आकाशे ना बदलाक गुजरी को वेता जदना तुमची कूड पिडा जाता ती घर आकाशे ना हॉस्पिटलात वेता ना फोंडात वेता ना सिमत्रेत वेता तसेच आमचो आत्मो देवान रसला पवित्र कोणान जीवचे खातीर आमची कूड देवान रसला मोग कचे खातीर शांतीन जीवचे खातीर एक वटान जीवचे खातीर आमची कूड आमचो आत्मो एक मोग दिन आसतना द्वेष दिता तर एक वट नासतना दिव्येटी वायट आमची येता तर रागांची येता तर पवित्रपण नासतना अपवित्रपणान पाक्का आमची येता तर आमची कूड आमची आत्मो पिडा जाता आणि आमचो आत्मो सर्गा रोष्टना बदलाक एम कोण म्हणल्या गुजरीत वसून पडता आज आम्ही आणि कांतार आयकून पुरो इल्लो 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 सोनो पियेलो इल्लो इल्लो म्हणत असताना चडचड सालो चडचड जाताना म्हज्या मध्याक सडलो एक दीस सोरो पिवन गटारत पडलो ऐकाला म्हज्या भावान बहिणीनो आयकून पुरो ते कांतार जशे ते सोरो इल्लो इल्लो चड सालो तसेच आम्ही आमच्या
Pentru că, în acest moment, am fost în contact cu oamenii care au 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 fost